नमस्कार, हांव दिलीप नायक, फाउंडर प्रेसिडेंट गोवा रोड सेफ्टी फोरम। तुम्ही आज पळयता आसतले गोंयार दिसान दीस रोड एक्सिडेंट वाडत आसा, हिट एंड रन केसीस वाडत आसा, ड्रंकन ड्रायविंग वाडत आसा। ह्या हितून लोकल्सूय इनवॉल्व आसा आनी ट्युरिस्टूय इनवॉल्व आसा। एक खंय तरी मेसेज गेल्ली आसा, गोंयार चलात, भरपूर सोरो पिया, बऱ्यान न्हाया, एक रेंट अ बायक और रेंट अ कार घेयात आनी गाडी अंधाधुंदी जाय तशें चलया आनी कोणाकूय मारून उडयात। एक 2 लाख कॉम्पन्सेशन दिलें जाल्यार केस रफा दफा जाता। अशी गोंया बद्दल आमच्या रॉंग मेसेज गेल्ली आसा। हेजेर सरकारान हेजेर तातडीन एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी हेजेर विचार करपाची गरज आसा। जेन्ना कोण सोरो पिवन गाडी चलयता, स्पीड लिमीट क्रॉस करता, जाल्यार हो एक्सिडेंट जातलो हें प्रेडिक्टेबल। तर जें कितें प्रेडिक्टेबल आसा हेका एक्सिडेंट म्हणना, अनप्रेडिक्टेबल आसा हे एक्सिडेंट। आनी जेन्ना कोण सोरो पिवन गाडी चलयता, हे एक ल्हान भुरगो सुद्दां सांगपाक शकता की हेका एक्सिडेंट जातलो फुडें म्हणून। हेका क्रॅश म्हणपाक जाय इनफॅक्ट। आनी हो जो एक्सिडेंट म्हणून टर्मिनॉलॉजी आसा ही चेंज करून रोड एक्सिडेंट क्रॅशीस म्हणून हेका पळोवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तेजेर फुडें कारवाई जावपाक जाय। आजकाल हिट एंड रन म्हणजे हेजो अशें जावपाक शकता, कोणाय मदीं रायवरली जाली, 2 गटां मदीं 2 मनशां मदीं रायवरली जाली आनी कोणाचेर सूड घेवपाक जायो, जाल्यार तेजेर तूं बिंदास वचून गाडी मारली आनी मारून उडयलो, मर्डर केलो कोणाचोय आनी गेलो पळून गेलो थंयच्यान। कारण आयज काल नंबर प्लेटी सारक्यो ना, नंबर प्लेटी बारीक नंबर प्लेटी घातलेल्यो आसता, HSRP प्लेटी सगळ्याक ना, ती कोणाक नदरेक कळना, येना कोण मारून गेलो कोण गेलो कितें कांयच कळना। विदावट नंबर प्लेट चलयता, ही इम्प्रॉपर नंबर प्लेटी आसता आनी आज अश्यो केसी वाडलेल्यो आसा। हेजेर बारकायेन प्रत्येक गोष्टीचेर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, ट्राफीक डिपार्टमेंट हेणी सगळ्यांनी लक्ष घालून हेजेर आज एक गोल दवरपाचो आसा की नेक्स्ट 6 म्हयन्यां भितर आमी सगळे 100% गाडयांक आसा त्यो हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी कंपल्सरी लावन घेतले, नाजाल्यार गाडयो इम्पाउंड करतले। ड्रंकन ड्रायविंगाचेर कडक कारवाई जावपाक जाय। हे ना जालें जाल्यार अश्यो त्यो हिट एंड रन केसीस, सेल्फ एक्सिडेंट अशे वेगळ्या नांवांनी लोक गोंयकार मरत रावतले आनी ट्युरिस्टूय गोंयांत येवन मरत रावतले आनी गोवाक ऑलरेडी किलर स्टेट म्हणून नांव पडलेलें आसा। हो टायम जेन्ना आतांच आमी पयले लोकसभेचें इलेक्शन जालें, सगळ्या पार्टीनी इतल्यो बऱ्यो आपल्यो स्ट्रॅटजी केल्यो की चडान चड लोकांक मतदानाचेर व्हरपाक, चडान चड आपलें कशें जिखपाचें स्ट्रॅटजी, तेजें मिशन कंप्लीट आसा। 400 पार कोणाचें आसा जाल्यार कोणाचें आनी कितें आसा, तेजो गोल क्लियर, मिशन क्लियर, तेंची स्ट्रॅटजी क्लियर। नेव्यानूच ह्या फावटी हांवें आयकलें पूण 50 प्रमुख म्हणून, म्हणजे 30 लोकां फाटल्यान एक मनीस त्या लोकांक वोटींग करपाक मोटिवेट करपाक। जाल्यार असल्याच 50 प्रमुख और ह्याच 50 प्रमुखांक तुमी रोड सेफ्टीची जबाबदारी कित्याक दिना? एक 30 लोकां फाटल्यान एक मनीस तांकां रोड सेफ्टी बद्दल तांकां अवेरनस करतलो, तांकां तेंच्या घरान कितले लोक गाडयो आसा, कितले लायसन्स होल्डर आसा, कितले लायसन्सा शिवाय चलयता, तांकां रोड एक्सिडेंटान कशे लोक मरता तेंची तांकां अवेरनस करपाक, एज्युकेट करपाक। अशें तुमी असो 50 प्रमुखा प्रमाणे असो प्रमुख कित्याक करिना? तुमचे कडेन इतली स्ट्रॅटजी आसा, लोकांचे जीव वाटोवपाक ती वापरा। इतलीच कळकळीची विनंती, देव बरें करूं। हिट एंड रन केसीस जी गोंयांत खूब चालू आसा। फाटल्या दिसांनी एक पुणा सिटीन म्हणलो पयशेकार पॉश गाडी मारली आनी पळोवन गेलो। तेजो कितें रिजल्ट जालो खबर ना, पूण मनीस तो पुण्याचो मेल्लो। तशेंच गोंयांत आमच्या फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आहा एक्सिडेंट केलेले व्हडले पयशेकार मनीस, तांकां लागून कायदो कसो बदलता आनी कायदो बदलल्या उपरांत जे हॉनरेबल कोर्टान पावता तेजेर हांव टिका करिना, पूण हो सरकार जर एका गरीब मनशान एक गाडी मारली टॅक्सीवाल्यान, जो पोटाक लागून धंदो करता, चुकून गाडी लागली आनी तो भिवून पळोवन गेलो, जाल्यार पोलीस ताका खसून ना खसून तरी प्रत्येक रेंजीन वयता टवराच्या आनी ताका सोदून काडटा। आनी श्रीमंत लोक जर आसा, जर पोलिसांक जर दितले ते अमके लोकेशनाक जर आसा जाल्यार पोलीस ताका लोकेशनान आसून खबर आसून सुद्दां ताका म्हणटात ते मेळना, खंय तरी गेला म्हणून। पूण श्रीमंत लोकांनी गरीब लोकांक जर मारले जाल्यार तो गुन्यांव न्हू, पूण गरीब लोकांक तर श्रीमंत लोकांची गाडी जर मारली, श्रीमंत लोक एका मिनटान न्हू कांयच न्हू सोदून काडटा। पूण आयज हिट एंड रन केसी गोंयांत खूब चालू आसा। जे रस्त्याचे ट्रॅफिक पुलीस जे रावता, शहरान जे पुलीस रावतात आनी लोकांक तालाव दिवच्या फाटल्यान जे लागलेले आसा आनी तेंच्यांनी हायवेचेर त्या जंक्शनाचेर जे लोक भायल्यान येतात, भायल्यान सोरो पिवन गाडी जी चलयता न्हू तेंचें लक्ष घालपाक जाय। आनी सोरो पिवन गाडी जी चलयता
तेजेर कडक कायदो करपाक जाय आनी गोंयकारांक हितूसून सुटका दिवपाची अशें म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता.